म्हाका शाळा बंद उडोवपाच्यो नात, पूण मुख्यमंत्री आनी शिक्षण मंत्री ह्या नात्यान विद्यार्थ्यांक दर्जात्मक शिक्षण मेळचें हाचे खातीर म्हजे यत्न चालू आसात, मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगलें. शाळा विलीनीकरणाचो विशय चालू आसा, पूण पालक, शिक्षक आनी विद्यार्थ्यांक विश्वासान घेवनूच गरज आसा त्या शाळांचें विलीनीकरण करतले, अशें मुख्यमंत्र्यांचें म्हणणें. तोच पूण लग्न जालें गोंयांत बेकायदेशीरपणान रावपी आनी गुन्यांवकारी कामां करपी विदेशी नागरिकांक सोडून काडून तांकां तांच्या देशांत धाडपाची मोहीम गोंय पुलिशे कडल्यान सुरू आसा. फाटल्या 6 म्हयन्यांत अशा 103 विदेश नागरिकांक तांच्या देशांत धाडल्यात, अशें पुलीस महासंचालक जसपाल सिंग हांणी स्पश्ट केलां. बेरेस्तारा पुलिसांनी ताब्यांत घेतिल्ल्या बांगलादेशी नागरीक हे भंगार एकठांय करपा खातीर आयिल्ले नागरीक आसून ते राबित्याचे सोदांत आशिल्ल्याचें महासंचालकान सांगलें. गोंय सरकार बेगीनूच टॅनंट व्हेरिफिकेशन कायदो हाडटले आनी ह्या कायद्याचो मसुदो तयार जाल्ल्याचें जसपाल सिंग हांणी सांगलें. काँग्रेसीचो कोर वोटर आसा तो ह्या डिफेक्शनाक लागून दुखावला, तो अनाथ जाल्लो आसा आनी ताज्यो भावना दुखावल्यात, पूण आमी काँग्रेसीच्या कार्यकर्त्यांक मेळून तांकां परतून एकवटावपाचो यत्न करीत आसा, अशें काँग्रेसीचो फुडारी एल्विस गोम्स सांगता. तशेंच 8 डिफेक्टर्स गेल्यात खरे, पूण तांची पाळामोळां आजून आसात आनी हो डिफेक्शनाचो ट्युमर काँग्रेसींतल्यान काडून उडोवपा खातीर मायक्रो सर्जरीची गरज आसा, अशें एल्विस म्हणटा. काँग्रेसी वांगडा युती आसाच, मात गोवा फॉरवर्ड पक्ष काँग्रेसींत विलीन करपाचो प्रस्ताव आयलो जाल्यार लेगीत पक्ष विलीन करचो ना, अशें स्पश्टीकरण विजय सरदेसायान दिलां. पक्ष विलीन करप म्हळ्यार फकत विचारसरणी न्हय जाल्यार वळख लेगीत वगडावन बसप, अशें मत विजयान ह्या वेळार उक्तायलें. सडेर नायक ह्या कार्यावळींत तो उलयतालो. वास्कोंत उरिल्ली एकमेव शेतां वाचोवपा खातीर वास्कोचे आमदार दाजी साळकारान फुडाकार घेतलो. गाणयारा उदकाक लागून वाया वचपी मेस्त वाड्या वयली शेतां वाचोवपा खातीर आनी त्याच जाग्यार सेंद्रीय शेती कशी करूं येता हाचे खातीर आमदार दाजी साळकारान अधिकाऱ्यांक घेवन शेताची पळोवणी केली. शेतान येवपी गाणयारे उदक आडोवपा खातीर संरक्षण वणत बांदून ह्या शेताचें संरक्षण करतले, अशें दाजी साळकारान सांगलें. हे शेत वाचयल्यार शेतकारांक ह्या शेतांत सेंद्रीय पालेभाजी आनी हेर पिकां तयार करपाक मेळटली, असो विश्वासूय आमदार साळकारान उक्तायलो.
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या जुलय 2022 पाटणा रॅलीचेर हल्लो करपाचे कटकारस्थान पॉप्युलर फ्रंट ऑफ इंडिया ह्या संघटनेन केल्ले आसा असो दावो ईडीन केल्ल्याची खबर टायम्स ऑफ इंडियान छापल्या। ताका लागून सगळी कडेन खळबळ जाल्या। पॉप्युलर फ्रंट ऑफ इंडिया ह्या संघटनेच्या कार्यालयांचेर ईडीन आनी एनआयएन बेरेस्तारा देशभरांतल्या 13 राज्यांनी धाडी घालून 106 जाणांक अटक केली। ईडीच्या म्हणण्याप्रमाण प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या पटना दौऱ्याचेर हल्लो करपा खातीर पीएफआयन 12 जुलय 2022 ह्या दिसा प्रशिक्षण शिबिराची स्थापणूक केली। खाशेलपण म्हळ्यार 2013 इंडियन मुजाहिदीना कडेन संबंधित आतंकवाद्यांनी तांच्या रॅलीन स्फोट लेगीत केल्लो अशें ईडीचें म्हणणें। तशेंच यूपींतल्यान संवेदनशील थळांचेर हल्लो करपा खातीर आतंकवादी मॉड्युला सयत हेर हल्ल्यांच्या तयारेंत लेगीत पीएफआय संघटना आशिल्ली असो दावो ईडीन केला। रान हक्क कायद्या खाला सनदी दिवपाच्या प्रक्रियेक निमणो वेग आयला। शेनवारा मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान 445 लोकांक रान हक्क कायद्या खाला सनदीचे वाटप केले। म्हज्या कार्यकाळांत हे सगळ्यात महत्वाचे काम, कारण वर्सान वर्स हे लोक तांच्या हक्का खातीर लढत आसात आनी आयज तांचे हक्क तांकां दितना खूब खोस भोगता अशें मुख्यमंत्र्यान ह्या वेळार म्हटलें। शाळेंत गैरहाजीर रावन विद्यार्थ्यांची गैरसोय केल्ल्या सांगेच्या वालकिणी शाळेच्या शिक्षकाचेर कारवाय जातली अशें मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगलें। शिक्षा पे चर्चा हे कार्यावळीन मुख्यमंत्री उलयतालो। ह्यान फुडें अशी तरेची घडणूक घडची न्ही हाची शिक्षण खात्यान जतनाय घेवची अशें आवाहनूय मुख्यमंत्र्यान खात्याक केलें। चिखलेची पंच नीलम नाईक हाणें फुडाकार घेवन चिखले वाठारांतल्या एका खाडींतल्यान सुमार 50 विरगळूंक नाशिल्ल्यो गणपतीच्यो पीओपीच्यो मुर्त्यो काडून अरबी दर्यांत बुडयल्यो। 1.5 दीस ते 21 दिसांच्या उत्सवान घराघरांत पुजिल्ल्यो गणपतीच्यो मुर्त्यो चिखलेच्या खाडींत बुडलेल्यो, पूण कांय मुर्त्यो पीओपीच्यो आशिल्ल्या कारणान त्यो वयर उफून उरल्यो। ताची दखल घेवन त्यो मुर्त्यो पंचान कांय कामगारांच्या मजतीन व्हरून अरबी दर्यांत बुडयल्यो। लोकांनी गणपतीच्यो मुर्त्यो पीओपीच्यो घेवच्यो न्हय, तशेंच मुर्तीकारांनी जाता तितल्यो मातयेच्यो मुर्त्यो करच्यो अशें आवाहन चिखलेची पंच वांगडी नीलम नाईकान केलें। शेजारच्या बँकांक, सामाजीक संस्थांक तशेंच देवस्थानांक सरकारी शाळा दत्तक घेवपा खातीर विद्यांजली ह्या पोर्टला वरवीं उपलब्ध आसतल्यो अशी माहिती मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हाणें दिली। शेनवारा सकाळी 10 ते 12 वरां मेरेन मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी मुळाव्या शाळांतले शिक्षक आनी पालक शिक्षक संघाच्या पदाधिकाऱ्यां कडेन व्हिडिओ कॉन्फरन्सिंगा वरवीं संवाद साधलो। एकूण 12 तालुक्यांतल्या पालक शिक्षकां वांगडा विविध विशयांचेर चर्चा जाली।
शेनवार दिसा राज्यपाल श्रीधरन पिल्लय हाणें केपें आनी सांगे मालान भोंवडी सुरू केल्या। राज्यपाल पिल्लय हाणें फातोर्पा वाठारांतल्या श्री शांतादुर्गा फातर्पीकरीण देवळाची भेट घेतली। तांचे वांगडा केप्याचो काँग्रेस आमदार एल्टन डिकॉस्टा आनी आदलो आमदार बाबू कवळेकर हाजीर आशिल्लो। उपरांत फातोर्पाच्या सभागृहांत पंच आनी सरपंचा वांगडा ताणें बसकाय घेतली। गोंय सरकारान कामांत गाळपणां आनी कामचुकारपणां करपी कर्मचाऱ्यां संबंदान घेतिल्लो निर्णय योग्य आसा, पूण ताची अंमलबजावणी निश्पक्षपणान जावपाक जाय। कारवाई खाला भाजपा आड हेर पक्ष समर्थक असो भेदभाव करचो न्हय, अशी मागणी काँग्रेस पक्षाचे म्हणयारे संजय बर्डे हाणें केल्या। सरकार खुबश्यो संकल्पना मांडटा, पूण गृहरक्षक, येरादारी पुलीस, आंगणवाडी शिक्षिका हांचो पगार दिवपाक सरकार वेळ काडटा। ही सरकाराची कामचुकारपणां न्हय असो प्रस्न बर्डे हांणी मांडलो। कर्नाटक सरकारा विरोधात काँग्रेसीन बेंगळुरूंत पे सीएम पोस्टर्स मोहीम सुरू केल्या। सत्ताधारी भाजपाच्या फुडाऱ्यांनी बिल्डर, कंत्राटदार आनी हेरांकडल्यान 40% कमिशन वसूल केल्ल्याचो आरोप करीत काँग्रेसीचे फुडारी जाग्या जाग्यार हे पोस्टर लायत आसात। शुक्रारा जाल्ल्या ह्या आंदोलनात कर्नाटक काँग्रेसीचो मुखेली DK शिवकुमार, रणदीप सिंग सुरजेवाला हांचे सयत हेर काँग्रेस कार्यकर्त्यांक पुलिशेन ताब्यात घेतला। ह्या मोहिमेची तयारी काँग्रेसीन एका सप्तका पयलींच्यान सुरू केल्ली। ई-वॉलेट पेटीएमाच्या डिझायना भशेन दिसपी आनी हांगा 40% स्वीकारतले ह्या संदेशा सयत QR कोडाचे कर्नाटकाचे मुख्यमंत्री बॉम्मय हांची प्रतिमा आशिल्ले पोस्टर्स काँग्रेस कार्यकर्त्यांनी लायल्यात। कर्नाटकांत फुडल्या वर्सा जावपी विधानसभा वेंचणुके पयलीं काँग्रेस आक्रमक जायत आशिल्ल्या कारणान राजकीय वादळ तयार जाला। बांबोळेच्या गाडेकारांचो म्हयनोभर अडकून उरिल्लो प्रस्न घेवन सांत आंद्रेचो आमदार विरेश बोरकार शुक्रारा मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतांक मेळ्ळो। प्रमोद सावंतान सद्याक हे जागे पयलींच्यान रजिस्टर्ड आसात तांकां अलॉट करतले म्हूण सांगलां, पूण आतां हो जो स्ट्रक्चर आसा तो पुराय चुकीचो आसा जाल्यार हो बांदच्या पयलीं कोणाकूच विस्वासान कित्याक घेवंक ना हो ह्या सरकाराचे अपयश आसा असो आरोप आमदार विरेश बोरकारान केलो। गुजराताचे राज्यपाल श्री आचार्य देवव्रत हांणी शुक्रारा वास्को वाठारांत आशिल्ल्या गोवा शिपयार्डाक भेट दिली। गोवा शिपयार्डान चालू आशिल्ल्या प्रकल्पा विशीं तशेंच मुळावे साधन सुविधांची म्हायती गोवा शिपयार्डाच्या अधिकाऱ्यांनी दिली। जुजारी जहाजाच्या बांदपाच्या मळार आत्मनिर्भरताये खातीर केल्ल्या प्रशासनीय कार्यांची तोखणाय ह्या वेळार राज्यपालान केली।
दिवचल पालिका मंडळाची शुक्रारा जाल्ली बसका 6 वरां परस चड वेळ चल्ली. सांजेच्या 4 वरांचेर सुरू जाल्ली ही बसका राती उसरा मेरेन चालू आशिल्ली. नेमांची पूर्तता करिनासतना वेवसायीक इमारतीक ऑक्युपन्सी दाखलो दिवपाच्या मुद्द्यावयल्यान तर ही बसका मातशी तापली. बाजारांतले पत्र्यांचे गाळे प्रकरण आनी हेर कांय विशयावयल्यान बसकेन गरमागरम चर्चाय जाली. आमदार दोतोर चंद्रकांत शेटये हांच्या हाजेरीन नगराध्यक्ष कुंदन फळारी हांच्या अध्यक्षताये खाला जाल्ले हे बसकेक राजाराम गांवकर सोडल्यार हेर 13 नगरसेवक आनी मुखेल अधिकारी कबीर शिरगांवकर हाजीर आशिल्ले. आता बातमी नोकर खातीर वळवळे काडपी गोंयच्या बेरोजगारांची. 20 खात्यांतल्या लायनमॅनाच्या पदा खातीर फाटल्या 2 सप्तकां सावन पणजेच्या आल्तीन वाठारांत वेव्हारीक परीक्षा घेवपाची प्रक्रिया चालू आसा. ह्या पदा खातीर आख्ख्या गोंयांतल्यान सुमार 8,000 अर्ज दाखल जाल्ले आसात. विशेष म्हळ्यार लायटीच्या खांब्यार चडपाची ही परीक्षा दिवपाक बेरोजगार तरणाटे आसातूच, पूण लग्न जाल्ली बायलांनी लेगीत संवसार चलोवपा खातीर लायटीच्या खांब्यार चडपाचें कश्टाचें काम करपाचें थारायलां. वास्कोची ही बायल तातूंतलीच एक. फाटल्या लायनमॅन भरतेन जाका नोकरी मेळिना ती लेगीत ह्या भरतेन आपलें नशीब आजमावपाक आयल्या. गोंयांत खाजन जमनी सयत देशांतल्या दर्यावेळेवयल्या वाठारांनी भरपूर उत्पादन दिवपी भाताची नवी जात गोंयच्या केंद्रीय दर्यावेळेवयल्या शेती संशोधक संस्थेच्या शास्त्रज्ञांक सोदपाक येवस आयला. बेगीनूच ह्या भाताच्या जातीचे गोंयच्या शेतकाऱ्यांक उत्पादन करून उपलब्ध करून दितले अशी माहिती संस्थेच्या मुखेल्यान दिल्या. देशांत भाताच्या संशोधनात म्हत्वाची भूमिका सांबाळपी गोंयचे दान 1, 2, 3 आनी 4 ह्या भाताच्या जातीचे जनक डॉ. के. मनोहर हाणें ही भाताची नवी जात सोदून काडल्या. फाटलीं 3 वर्सां ही भाताची जात सोदपाचो संशोधन वावर चालू आशिल्लो. पॉप्युलर फ्रंट ऑफ इंडिया ह्या संघटनेचो मोस्ट वॉन्टेड आरोपी अनीस अहमद हांचे बायणा दर्यादेगेच्या लागीं आशिल्ल्या घरांत बेरेस्तार एनआयएन धाडी घातिल्ली, पूण तो मेळूंक ना. अनीस हो PFIच्या गोंयांतल्या स्लीपर सैलाचो प्रमुख आसा अशें NIAचें म्हणणें आसा. बायणा वास्को मडगांव कुंकळे सत्तरी हांगचे कांय जाणां कडेन ताचो संपर्क आसा, पूण फाटल्या 10 ते 12 वर्सां सावन तो हांगा राबितो करिनाशिल्लो अशें वास्कोचो नगरसेवक रामदास कामत हाणें सांगलें. अनिसाचे फॅमिली बॅकग्राऊंड बरें आसून लेगीत तो PFI सारक्या संघटनेन कसो भरती जालो हे विशीं रामदास कामतान अजाप उक्तायलें. नेत्रावळीच्या कसाब वाड्या वयल्या थळाव्यांक बसी नाशिल्ल्यान तांची दानळ जाता. ज्यो बसी आसा त्यो अर्द्याच वाटेर थांबयता, हाका लागून थळाव्यांक गांवांत पावपाक खूब वाट चलची पडटा. नेत्रावळी पंचायतीची पंच राखी नाईक हिणें कसाब वाड्या वयल्या लोकांक मेळून तांच्यो समस्या आयकून घेतल्यो आनी जाता तितले बेगीन हाचेर उपाय काडपाचें उतर कसाब वाड्याच्या लोकांक दिलें.
सरकाराच्या खादी गांव उदरगत येवजणे खाला सुरू केल्ल्या मधमाशी पाळपाच्या येवजणेक 70 तालुक्याच्या शेतकारांक बरो प्रतिसाद मेळपाक लागला। आता मेरेन 150 शेतकारांनी ह्या येवजणेंतल्यान मधमाशी पाळपाक सुरू केल्या। 5500 रुपया मोलाची मधमाशी पाळपाची पेटी सरकार शेतकारांक फकत 500 रुपया दिता। ह्या पेटयेन सेरिना इंडीक ह्या मधमाशांची पोसवण करतात। ह्या पेटयेंतल्यान वर्सांतल्यान उण्यांत उणें 3 फावटी मोव एकठांय करूं येता। बाजारांत ह्या मधाक बरो दर मेळटा आनी 1200 ते 1300 रुपया लिटरांनी हें मध सध्या विकतात। गोंयांत शेताच्या मळार वेगवेगळे उपक्रम करपाक सुरू आसा। पेडण्या वाठारांत शेखर परास्टीकर हाका उत्कृश्ट सेंद्रीय शेतकार हो पुरस्कार 20 सप्टेंबर 2022 ह्या दिसा फावो जालो। हो पुरस्कार गोंयच्या शेतकी खात्याचे सैमीक शेती संचालकाच्या अंतर्गत दिलो। रासायनीक शेतीचो उपेग करिनासतना पुराय सेंद्रीय शेती करता अशें शेतकरी शेखर सांगता। कर्नाटका, महाराष्ट्र, गुजरात आनी राजस्थानात गोरवांक लंपी व्हायरसाची व्हडा प्रमाणांत लागण जाल्ल्यान गोंयांत भायल्या राज्यांतल्यान गोरवां हाडपाक बंदी घातल्या। उत्तर गोंयच्या जिल्लोधिकाऱ्याच्या कार्यालयान अशा प्रकारची नोटीस शुक्रारा काडल्या। लंपी व्हायरसाची लागण जाल्ली गोरवां जर मनशाच्या संपर्कांत आयली जाल्यार मनशाच्या भलायकेक ते घातक थारपाक शकता अशें प्रशासनान म्हणलां। लंपी व्हायरसाची लागण जाल्ल्या गोरवांक चाबिल्ल्या जळारा पासून तशेंच किट्टी आनी गोरवांच्या थुकयेंतल्यान हे दुयेंस मनशां मेरेन पावंक शकता अशी भिरांत आसा। आतां मेरेन लंपी व्हायरसाची लागण जावन खुबशा गोरवांचो जीव लेगीत गेला। गोंयच्या पशुवैजकी खात्यान खबरदारीचो उपाय म्हूण खुबशा गोरवांक ह्यान पयलीं लसीकरण केलां। फाटल्या सप्तका सावन कोथंबिरेच्या दरांत वाड जायत आसा। 15 दीस पडिल्ल्या पावसाक लागून ह्या कोथमिरेच्या रोपांक मार बसून कोथमिरेची नाशाडी जाल्या। पूण राज्यांत कोथमिरेच्यो खूब मागणी आशिल्ल्यान आनी तितकी मेळनाशिल्ल्यान कोथमिरेचे दर वाडपाक लागले। आतां नवरात्री लेगीत पाविल्ल्यान परत भाजयेची दर वाडटली आनी सर्वसामान्याच्या कपलाक आटयो पडटल्यो हें न्हयकारूंक येना।